म्हाका म्हणल्यार अशें स्वताच भुरगीं बी येवन म्हणपाक लागली की आपल्याक आमकां खूब बरें दिसलें तूं अशें तिमेचेर पेंटींग केलें तें, बिकॉज आमकां बी ह्या फावट चवथ मेळुना अशें बी सांगलें म्हाका येवन भुरग्यांनी. जे विषय अशे अशे वेगळे वेगळे विषय जे आसात, जे सामाजीक विषय म्हणटात आमी, ते नाट्यकलेंतल्यान चित्रकलेंतल्यान आमी मांडपाक जाय. तातूंतल्यान आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटाच एज अ आर्टिस्ट म्हणून, पण समाजाक कितें बदल घडपाक शकता, समाजान कितें ताजो फायदो जातलो, होय आमी कलाकार म्हणून ही आमची एक लागणूक आसा. आयजूय समाजांत वेगवेगळ्या विशयांचेर अज्ञान आसा. मासीक पाळी हो असोच एक विशय. पुराय तरेन विज्ञानीक प्रक्रिया आसून लेगीत आयजूय मासीक पाळये वेळार बायलांक वेगवेगळ्या गैरसमजांक तोंड दिवचें पडटा. खरेंच ह्या विशयाचेर जाय तितली जागृताय जाल्या होय. कला, साहित्य ह्या माध्यमांतल्यान ही जागृताय जावं येता होय. ह्या कलेंतल्यान म्हणना फुडें म्हाका दिसता जे आमी स्ट्रीट प्ले करता ते आतां म्हाका खंय दिसता खंय तरी कमी जाले, आनी मासीक पाळी सारकेलो विशय तर आतां सारकोच कमी जाला. लोकांक दिसता की अरे जागृताय ऑलरेडी आयल्या, कित्याक गरज आसा काय. पूण अजुनूय ते म्हाका दिसता खंय तरी आमी तो विचार पयस दवरून अजुनूय असल्यो सर्ती जावं कितें तरी हाडून जावं सर्ती परस मुखार भुरग्यांनी येवन त्या विशयाचेर उलोवपाक जाय. नाटकांतल्यान जावं पथनाट्यातल्यान जावं, नाजाल्यार आमचो एक फुगडी ग्रूप आसा, तूं जाणा आसतलो, श्रीदेव बोडगेश्वर फुगडी मंडळ, तातूंतल्यान एक सर्त आयोजीत केल्ली आनी तातूंत एका चल्यान मासीक पाळयेचेर फुगडी सादरीकरण केल्लें. सो म्हाका दिसता खंय तरी कलेचो अजुनूय ह्या विशयां कडेन सामकें लागींचें नातें आसा, आनी कला जी आसा ती ह्या विशयांक आनीकय मुखार हाडपाक शकता, लोकां मदीं हाडपाक शकता. तेन्ना म्हाका दिसता कला आनी अशे विशय जेन्ना एकामेकाची तांकां साथ मेळटली आनी ते लोकां मेरेन पावतले, तेन्ना खंय तरी जागृताय येतली. आनी अशें म्हणटा की नाटक हें जिविताचो हारसो, जे नाटकार माचयेर दिसता ते आयुश्यान खंय तरी घडिल्लें आसता. मागीर नाटकांतल्यान ह्या विशयांचेर जेन्ना आमी उजवाड घालतले तेन्ना खंय तरी जागृताय येतली. साहित्याक आमी समाजाचो हारसो म्हणटात, तेन्ना साहित्यांतल्यान जेन्ना आमी अशे तरेचे विशय लोकां मुखार हाडटात तेन्ना खंय तरी जो मुखाल्लो मनीस आसा त्या विशया कडेन रिलेट करपाक पावता. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार ह्या विशयाचेर उलोवप नॉर्मल, वा ह्या विशयाचेर आमी बी उलोवूं येता वा आपले विचार मांडूं येता हें तांकां कळटा. आनीक खंय तरी म्हाका दिसता की आमी जर हो वावर मुखार दवरलो जाल्यार बदल जावंक शकता. सृजनाच्या माध्यमांतल्यान व्यक्त जाल्ल्यो ह्यो भावना काळजाक भिडटाच. कलेच्या माध्यमांतल्यान जागृतायेच्यो नवीन वाटो तयार करतात. म्हाका हें पेंटींग करन दिसलें बिकॉज ह्या फावट म्हाका चवथ मेळुना. आमी खूब वर्साच्यान आमी सगळीं मानत आयल्या की चलयां जी आसता ती पिरियड्सार आसता तेन्ना तांकां देवा म्हऱ्यान वचपाक मेळना म्हणून, आनी म्हाका बी अशेंच सेपरेट दवरलें ह्या फावट चवथीक. सो अशें एकी कडेन बसलेलें आसतना ओगी म्हाका अशें दिसलें की पेंटींग करचें अशें हाजेर. तर हांव पयलीं कला उत्सवाक हें पेंटींग करपाचें आशिल्लें ऑन थीम गोवा घेवपाचें आशिल्लें. बट मागीर जेन्ना असो हें जालो सीन जालो तेन्ना मागीर म्हाका अशें सरान बी अशें सुचयलें की ह्या थिमीचेर तूं पेंटींग करपाक शकता. हांवें सराक मॅसेज केली हॅपी गणेश चतुर्थी. सो ही रिप्लायड मी बॅक आनी सरान म्हणलें की एन्जॉय. मागीर हांवें म्हणलें की सर म्हाका एन्जॉय करपाक मेळना ह्या फावट. सो मे बी अंडरस्टूड वॉट आय मेंट. मागीर ताणें म्हाका सांगलें की तूं हो थीम घेवन पेंटींग करपाक शकता आनी स्वता कंपोज कर म्हणपाक लागलो. सो हांवें चिंतलें बी कशें कंपोज करतलें तें आनी हांवें पेंटींग केलें ताचेर. जाल्लें कितें की चवथीक सुद्दां हांव भुरग्यांच्या घरा वतालो तेन्ना खुबशीं भुरगीं मेळपाक येनाशिल्लीं. सो तें खंय तरी मनान आशिल्लें. सो धर्मीच्या पेंटिंगांतल्यान तें भायर आयल्यान ताणें विशय बरे तरेन मांडलो. जें तें नॅरेशन तो व्हिडिओ तुमी पळयलो ताणें बरे तरेन तो विशय ताणें तो मांडलो. उतरांच्या माध्यमांतल्यान घाल्लो हो साथ ताका ओ कशी मेळची ना. आमी पळयतात की खुबशे चलयांक चवथीक मासीक पाळये खातीर चवथ चुकता. तर हांवें अशीच कविता बरयल्ली की जेन्ना हांवें सगळी तयारी केल्या तुज्या खातीर, तुज्या येवपाची हांवें सगळी तयारी केल्या, पूण शेवटाक तुजो आवडटो रंग म्हाजो नावडटो रंग जालो. म्हणजे गणपतीचो जो तांबडो आवडटो रंग आसा तो म्हाजो नावडटो रंग जालो. आनीक म्हाका कावळो आपडलो वा हांव भायर जालें वा म्हाका पिरियड्स जाले. ही जेन्ना हांवें कविता इंस्टाग्रामार घातली तेन्ना खुबशे खुबश्या चलयांक ते रिलेटेबल दिसपाक लागले. कितल्योश्योच आसा की बायलां आपली उमळशीक मांडटा भितर. तूं पळयशी जाल्यार बारीकसाणेन आमी आयकता तेन्ना बायलां आपल्या जिवनाचें कितें कितें घडटा त्या फुगडींतल्यान सांगता. जेन्ना भुरगीं अश्यो फुगड्यो बरयता मासीक पाळये विशीं बी, त्यो फुगड्यो
आमीच मुखार व्हरपाक जाय आनी त्यो खंय तरी सादरीकरण तांचें जावपाक जाय, ते फक्त सर्तीक धरून उरच्यो न्हय. आयज न्हय जाल्यार फाल्यां आमच्या मदल्यान हे गैरसमज ना जातलेच. गरज आसा ती सातत्यान यत्न करपाची. मासीक पाळी सारकिल्ल्या विशयांक अशा वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान लोकांमुखार हाडपाची. ब्लीड हॅपिली अंतर्गत 2 उपक्रम जाल्यात. तो म्हळ्यार वी ब्लीड रेड ब्लड आनी ताच्या उपरांत ही कविता सर्त. वी ब्लीड रेड ब्लड ह्या अंतर्गत बरो प्रतिसाद आशिल्लो. एक सुमार 10-12 जाणांनी ताजेर वी ब्लीड रेड ब्लड म्हणून अशे प्रकारचे हातार रेड डॉट्स काडून बरे तरेन तांकां खंय अवेरनस जाल्लो. जेन्ना कविता सर्त आयोजीत करपाचे थारायले, सांगपाक खूब खोस भोगता की गोंया भायले लोक ह्या सर्तीन वांटेकार जाले. म्हळ्यार ओरिसाच्या वतान ते महाराष्ट्रा सगळे कडेन ह्या सर्तीचो प्रतिसाद बरो तरेन मेळ्ळा आमकां आनी सुमार 10-12 सर्तकांनी वांटेकारय जाल्यात. आनी तातूंतल्यान एकटो जो सर्तक आशिल्लो ताचे मुद्दाम सांगन दिसता की एक दादलो ताणें आनी एक तो प्रोफेसर ताणें कविता सादरीकरण केल्लें आनी इतलें सुंदर सादरीकरण ताचें जालां. सो म्हाका दिसता खंय तरी आमी एक पावल मुखार घेता, तशेंच आमच्या बरोबर आनीक लोक घेता तेन्ना बरें दिसता पळोवपाक की खंय तरी बाबा कोण तरी काम करता हाच्या बरोबर. म्हणजे कशें आसा, हें आतां ओवर द पिरियड हे चालू आसा. सो असो फेज आतां आयिल्ली आसा. ही जनरेशन जी आसा पळय तांकां हो समजला विशय, ती ओपन अप जावपाक लागल्या. सो विकसीत भारत जे म्हणटा आमी 2047 जेन्ना भारत स्वतंत्र जावन 100 वर्सां ते पर्यंत तरी म्हाका होप आसा की हो विशयाचो पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलतलो. तेंच ताणें पेडणेकरांतल्यान सांगलां, होच खरो विकसीत भारत आसतलो. म्हणजे जेन्ना बायलांक सायडलायन करची ना आमी अशा विशया खातीर, नॅचरल जे प्रोसेस आसा ताका पासून जो सायडलायन करचे ना, तेन्नाच खरो भारत विकसीत जालो असो म्हणपाक शकतलो. सो हो प्रोसेस आसा, प्रोसेस हळूहळू करून आमी वतले आनी भुरग्यांक आमी तो म्हणजे तापोवन जावं अशा विशयान सांगपाचो विशय ना, तो समजिकायेन हळूहळू करून. लास्ट इयर आमी नाटकुलें केलें, तातूंतल्यान एक हळू सूत्र सोडलें, अंदू हें पेंटींग केलें. सो भुरगीं आतां हें पेंटींग ताका येवन सांगपाक लागलीं, तुवें हे विशय मांडलो बरें जालें. ती आतां भुरगीं उलोवपाक लागल्यांत. सो अशें करून हो विशय हळूहळू करून फुडें वतलो. म्हणजे आतां एकदम आमी तो चेंज करपाक शकना न्ही खंयची गजाल. जाणटेल्या पासून तो आयला, आतां तांची आवय आसा, ही भुरगीं अशें करून हळूहळू तो ओवर द पिरियड तो चेंज जातलो अशें होपफूल अशें म्हाका दिसता. ती येता दर म्हयन्याक. येवच्या पयलीं म्हाका सादयता, खुणायता, भेश्टायता. येवच्या पयलीं म्हाका सादयता, खुणायता, भेश्टायता आनी मागीर येता. आपल्या गाढ तांबड्या अस्तित्वांत म्हाका न्हाणो. आनी मागीर येता आपल्या गाढ तांबड्या अस्तित्वांत म्हाका न्हाणो. तिची रावपाची तराच वेगळी, तिची रावपाची तराच वेगळी. केन्ना रडयता, केन्ना हांसयता, आंग दुखयता, विचारान शेणयता. केन्ना रडयता, केन्ना हांसयता, आंग दुखयता, विचारान शेणयता. पूण आतां म्हाका तिची संवय जाल्या. आदी परकी दिसपी ती आतां म्हजी इश्टीण जाल्या. आदी परकी दिसपी ती आतां म्हजी इश्टीण जाल्या. आतां तिच्या येवपाक जाणवता वेगळीच शक्त, वेगळीच उर्जा जी म्हज्यांतली उर्जा जागयता. आतां तिच्या येवपाक जाणवता वेगळीच शक्त, वेगळीच उर्जा जी म्हज्यांतली उर्जा जागयता. ती येता दर म्हयन्याक. ती येता दर म्हयन्याक. येवन मेळयता म्हाका म्हजे कडेन. येवन मेळयता म्हाका म्हजे कडेन, म्हज्या अस्तित्वा कडेन, अस्तित्वाच्या उर्जे कडेन. म्हज्या अस्तित्वा कडेन, अस्तित्वाच्या उर्जे कडेन. The voice for Goy.